गुड मॉर्निंग सगळे गोंयकार. आयज तुमी कागदार वाचतले ते दोगूय क्लब ओनर 25 लोक पळय उज्यान मेलो ते ही थायलंडाक पावल्या आनी कोणेन तांकां पावयल्या कोणेन तांकां वच म्हटल्या जाल्यार आमी नॉको. कित्याक तुमकां खबर आसतली इतकी परमिशनां नासतना तेंची हें सगळें हाफ्ताचेर चलतालें. आतां तें भायर सरत म्हणून तांकां खूंय पयस धाडल्या आनी आमी क्रिसमस न्यू इयराच्या बोबान सगळे इसोत्तले, मागीर एकलो येतलो आनी सगळें धांपून उरतले. आतां तुमकां बरी खबर आहा that Hafta Raj is ruling Goa. It is only the money of Hafta that is ruling Goa. ह्या रिपब्लीक टीव्हीकूय सांगलें तो आयकोंक सोदिनासलो. तुमकां खबर आहा how many officers are in cahoots with the government, covering up evidence of each and every scam that is going on in this state. सत्यापाल मालिकान म्हटलें ताका भायर उडयलो आनी तो मेलोय. आतां तुमकां गोंयकारांक विचारूंक सोदता, आतां इलेक्शन आसतलें मरे आनी खूब BJPचे कॅन्डिडेट उबे रावलेले आहा. सॉरी मागता तुमचेशी सगळ्याशीन इंडिविज्युअल कॅन्डिडेट पळय आहा तुमी कोडेक बरे आसतले रे. पूण ज्या पार्टयेच्या सिंबलान पळय गोंयचे पाड घालना न्हू आनी गांठयांक हेंग मारून आनी तेंचे पयशे लेवन हें पळय ट्युरिजमाचे पाड घालना न्हू तें हांव पळोवंक रावला. तुमी खंयच्या तोंडान आनी खंयच्या हातीन हात उखलतले आनी तांकां वोट मारतले ZP इलेक्शनाक. सुबेज हांव उलोवंक सोदिना आनी भियेनाय. आदीं सांगलेलें आहा आतांय सांगता. खूब म्हाजेशीन फायली पावलेले आहा, कॉन्वर्सेशन्स, रिकॉर्डिंग्स ऑफ वेरियस डील्स गोईंग ऑन. आनी हेंय सांगलेलें आहा बाबा तुमी जिते आसतना हांव यमराज जावंक सोदिना. पयलें मरोंक जाय तुमी मागीर यमराज येतलो आनी ताका सगळी खबर आहा. म्हणटच हे गोंयच्या पब्लिकाक सांगता हांव, हें ट्युरिजम खूंय कशें काबार केलां तें पळोवया. ट्युरिजम सोड आनी खूंयचे शेतान बेतान कोणाक गांठयांक बांदूंक दिलां आनी लोकलांक धमकायल्या. थोड्यांक जितेय मारलेले आहा, तेंची कारवाई कांय चलना. आतां तुमी लोकांनी वोटरांनी डिसायड करपाचें तुमी कशे उखलून हात BJPचेर मारतले पळय ते. आनी एकदां सॉरी म्हणटा, खूब BJPचे कॅन्डिडेट आसतले गोंयचे बरें चिंता आसतले, पूण सॉरी रे बाबा तुमी पार्टयेच्या सिंबलाचेर पळय रावल्या न्हू ते पार्टयेन मरे गोंयाक काबार करून उडयल्या. भिंटांकारांक हेंग मारल्या, तांकां लेवल्या आनी तेंचे पयशे हाडल्या. आनी उपकार करून मागता हो व्हिडियो घातला म्हणून आनीक म्हाका बॅन करूंक भोंवनाकाय तुमची IT टीम घेवन. आनीक खूब इन्फॉर्मेशन आहा म्हाजेशीन तें सोडचो ना. Even if you try to trigger something, I will not leave it now. It will come at the appropriate time when it damages you the most. Sorry, CM प्रमोद सावंत, माप बरोवन तुमचें वतलें रे. तुमी कितें कालयलां, केकीक कालयलां, पावंक कालयलां ती कांय खबर ना. सो प्लीज आय एम रिक्वेस्टिंग ईच एंड एवरी गोवन हे फावटी ZP इलेक्शनाक बरो पासून मनीस आसात. ज्या मनशान BJPच्या अंडर रावला तांकां तुमी वोट मारी नाकात. and try to save Goa. This is your last and final chance. Bye.